म्हणटा आमचे मॅडमींग जेनिफर मनसराजाक आनी बाबूश मनसराजाक आनी ऑल्सो आमचे BJP पार्टीक म्हाजेर विश्वास दाखयलो तेंच्यांनी आनी आमकां आनी म्हाजे सगळे लोकांनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी आमच्या फाटल्यान सगळे पंच मेंबर आसा म्हाजे सारके बरे वावुरपी तेंच्यांनी म्हाका रातीन दीस म्हणजे टील 12 जायसर काम केलें तेंच्यांनी सारकें आमी 1 म्हयनो लागलेलो पयलींच काम करपाक आनी ती बरी विक्ट्री मेळ्ळी आमकां. टोटल कितले लीड अशें आयले टोटल लीड आमकां प्लस 3026 27 अशें आसा लीड. तुका आनी ऑपोजिशन आनी कोणी हे केल्लो सपोर्ट बीन असो ऑपोजिशन म्हणून आमी पळयना आमचे लोकांक पळयता आमी मतदार आहा न्हू तांकांच पळयता आमी ऑपोजिशन बीन तकलेन घेवनूच बसना आमी आमच्या लोकांचेर जाता तितलो फोकस करता. बाबूशाचें हेंच आसा आनी मॅडमीचें हेंच आसा लोकांक ते हें करता तें आमकां ऑपोजिशन बिशन कांय लागना लोक आमचो आमी लोकांचे. आता फुडले खंयचे काम आता तुम्ही सारखे पळयतले आमी जे जिल्ल्यान जितलो फंड आहा न्हू तितलो आमी तो पंचायतांनी आमी रावन कॉन्ट्रिब्यूट म्हणजे एक रावन काम करताले कितें उणें आहा कितें आहा तें पंचायती आतां न्यू कितें आतां खंय पेवर्स आदले घातलेले पळय ताका खूब वर्सां जालीं जावं आनी कितें गटर एक म्हणलेलें आहा तें रिपेर करतले खंय जावं पब्लिकेचे कितें प्लेसीस आहा ते आमी तेजेर लक्ष दितले. ओके MLA म्हणलेले की फंड सुद्धा जो ZP घेता तो कमी येतो त्याच्या खातीर तुम्ही कितें तो कमीच येता त्याच्या खातीर तुम्ही कितें उलोवप आमी तो सगळ्यांक ओवरऑल सगळ्यांक गोंयांत तो मायज दिवचो अशें दिसता म्हाका. खूब जे बारीक बारीक मोठी कामां करूंक मेळटली पळय ती तेतून तुका आमदाराक पासून हेतून हें मेळटा थोडे उरलेले आहा ते आमी करूंक शकता.